सगळ्यांक मागीर मोगाचो येवकार. आयज बाबाचो बर्थडे आनी हे आयच्या दिसाक हे तिसरें फंक्शन आमी हांगासर ऑर्गनायज केलेलें आसा. आमच्या मदीं आसा फादर ओलिविया, तशेंच सरपंच आनी तुमच्या आमच्या सगळ्यांच्या मोगाचो मोगाचो आमदार बाबा फर्नांडीस, केसी जॉन्सन, मारिया बाय आनी तुमी सगळे भाव भयणी हांगा हाजीर आसात. आमी आयज बाबाचो बर्थडे सेलेब्रेट करता ही फंक्शनाक. सो पयलीं म्हटल्यार हांव रिक्वेस्ट करता फादर ओलिवियाक तुमचें ब्लेसिंग ह्या कामाचेर हांगा घालपाक. बाबाची पुताच्या पवित्र हात लागली. या बांदकामाचे देवाचो आशीर्वाद मागून बरो वावर जो सुरू केलेलो तो पळयतना उदी करून हांगासर बरेपण येवंक जायते वस्तूच घेतलेलो आसा. जावं परत करून करून साकू बांदून आनी भशेन मनशाची जीण बरी राखून ह्या वावराची देवाचो आशीर्वाद सर्वेश्वरा देवा सगळ्या वस्तूंचो रोज ना आपापलो वावर जोत करताय तो पाडून आपले उदारपण करून मनशाक तुवें हुकूम दिलो. आज हो वावर करून ह्या जिविताचें वाडप जावं क्रिस्ताचें राज विस्तारूंक हो वावर बरेपणाक फायद्यातून पडूं. हो वावर केल्ल्याचेर आशीर्वाद मागतना सगळ्यांनी जाणी फुडारीपण घेवन वावर केला. असो वावरांनी सगळे हांगासर आशिल्ल्याचेर तुजो आशीर्वाद जावं आनी ह्या वावराचेर मागतना सगळ्यांचे रक्षण गांवचो पादवीकार फादर ओलाफ फर्नांडीस कायादो अँड आमचे पंच मेंबर्स आनी बाकीचे सगळे हे आयज आमच्या एमएलएन काम घेतलां. सो ते आयज आमी तेजें इनॉग्रेशन करता. सो तेका लागून हांव एमएलए चड देव बरें करूं ताका. आनी तशेंच जेन्ना डेवलपमेंट हा आमच्या गांवचें लोकां पासत जें कितें कोत्ता तो तेन्ना आमचो सहकार आमचो तेंको सदांच ताजे बरोबर आसा. आनी कसलेंय कितें आमचे सायडीन पंचायती सायडीन कितें दो आमी वी आर इन डिफरंट पार्टीज फॉर डेवलपमेंट वी आर ऑलवेज देर विथ हिम. बरो दीस तुमकां सगळ्यांक. आमच्या मदें आमचो मानादीक फादर कायदो तशेंच आमचे सरपंच आनी सगळे हिंगा मोगाचे आमचे भाव भयणींक एकठांय जाले. तर आयज आमी हेजें इनॉग्रेशन करपाक केलां हे कलवटाचें. हो कलवट आमी 2 मिटर एक्स्ट्रा वाडयलो आनी तसोच आमचो ऊंच काडला. कित्याक आमच्या खुबशे सिनियर सिटीजन भागले आमचो मातसो ऊंच काडलो. हो आमी 1.5 मिटर ऊंच काडला त्या रोडाच्या गेन. आनी ते लास्ट मुमेंट लोकांनी सांगलेले भाग ते कॉन्ट्रॅक्टरान काडले आनी वयर काडून कितें जालें मागीर हो स्लोप जालो आनी लोकांक मागीर मातशें डिफिकल्ट जालो. तेणेकय स्लोप जालो. मागीर आनीक एक टेंडर घातला. एका 20 मिटर डिस्टन्साक दोनाय सायडीच्यान एका बरें ग्रेज्युअल स्लोप दिवपाक. तशेंच हिंगा केन्ना कोणाक त्रास जायना जावपाक हिंगा आमचे एक रिटेनिंग वॉल्स येतली दोनाय सायडीच्यान आनी हो रस्तो आमचो फेवर आहा थिंगासान तो रस्तो स्टार्ट जातलो आनी हो तो मातसो एंड टायम आहलो तो आमी मातसो उणो केला. लोकांक आमचें बरें जावपाक आनी हे सगळे लोकांच्या आदारान हांव करूंक पावलां. आनी
लोकांकूच लागून ही कामां जातात आनी हांव थँक्यू म्हणटा. देव बरें कर सगळ्यांक. आता फुडलेच वतेन आमी श्रावणा कडेन या थिंगां सेल्फी जाता. हाँ सेवेंटी नहीं फुटबॉल बाबा फुटबॉल ग्राउंड सगळे राव वांगडा एक फोटो घेऊया. Very